ನನ್ನ ಹೆಸರು ಮರಿಯಾ ಅಂತೇಳಿ. ನಮಗೆ ಮದುವೆಯಾಗಿ ಸುಮಾರು 3 ವರ್ಷ ಮಕ್ಕಳಾಗಲಿರಲಿಲ್ಲ. ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ತಿರಿ ಬಂದ ಮೇಲೆ ದೇವರೊಂದು ಹೆಣ್ಣು ಮಗುವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಮಕ್ಕಳಾಗೋದಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಮಗುವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಹೆಣ್ಣು ಮಗುವನ್ನು. ಮಗುಗೀಗ 6 ತಿಂಗಳಾಯಿತು. ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ದೇವರಿಗೆ ओम दर्शे देविका कुलटगड्यान येवन हांगा मागतालें केदाळे म्हज्या पुताक एका घरनातलें बिडार जावंक ना. आतां ताच्या नांवार घर केलां. मस्तुरीन आसा तुमची मागे आमच्या खातीर देवाक हांव जेजू देविका कुलटे अर्गां दिता ताका एक घर करूंक फावो जाल्ल्या खातीर देव अर्गां तुका. हांव लिना लोबो बेंदूरची. म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आयल्या. गुरुवार आसलें, डिलिव्हरी जालें, नॉर्मल डिलिव्हरी जालें. पूण 3 दीस हुशार आसलें भुरगें. 3ऱ्या दिसा घरा डिस्चार्ज जालें. 4थ्या दिसा परतून हुशार नासतना जालें. परतून डॉक्टरान म्हळें फुल्ल हें चॅकअप करीजे, ब्लड चॅकअप आनी पुरो करीजे म्हूण. ब्रेस्तारा दीस एडमीट केलें. शुक्रारा दीस 1:30 वरार हांगा सक्रामेंत उखलताना हांवें थंय मागलें हॉस्पिटलांत बसून काही प्रॉब्लेम जायनासतना नॉर्मल येवन दी म्हणून. दुसऱ्या दिसा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. त्या देखून सक्रामेंतांतल्या जेजूक हांव अर्गां दितां. आनी दुसरें, आमचे जाग्याचे मस्त प्रॉब्लेम आसले. मस्त वर्सांत हांव केस चलोवन आसली. पूण आतां हांव सदांय हांगा मागतालीं. तशेंच 3 वरार दैवीक आकुलती तेर्स म्हणटालीं, दैवीक आकुलती कडेन मागतालीं. पूण आतां सगळें बरें जालें. सगळें वांटें जावन बऱ्या तरान आयिल्लें. त्या देखून हांव सक्रामेंतल्यांतलो जेजूक आनीक दैवीक आकुलतीक अर्गां दितां. म्हजें नांव प्रिसिला पायस. हांव अशोकनगर फिरगजेची. म्हजें काजारा येताना एक 3 पावंडांचें भांगार भायर पडलें. काजारांत हांव पाटी येवन घरा पळयतना भांगार ना. तशें हांवें हॉलांत परतून पाटी म्हज्या पुता आदान भांगारांनी परसो दयलें. पूण भांगार म्हाका खंय मेळ्ळें ना. पूण लास्ट हांवें देवी ताकुलती कडेन मागलें, जर तर म्हाका भांगार मेळ्ळा जाल्यार हांव साक्ष दितलें म्हणून. पूण म्हाका नेक्स्ट डे सकाळीं म्हजें भांगार मेळ्ळें. देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी तिसरें कितें म्हळ्यार म्हज्या पांयाची आडी दुख आसली. हांवें सुमार वखद केलें ऑर्थो डॉक्टराडे, डॉक्टर सुरेंद्रन. म्हाका 2-3 फावटी मस्त वखदां आनी पुरो बरयलीं, पूण खंयच्यान ती बरेंपण जावना. लास्ट हांवें हांगा देवी ताकुलती कडेन मागलें. पूण आतां म्हजे संपूर्ण पांयाची आडी गूण जाल्या. देखून हांव अर्गां दितां. आनी तिसरें, म्हजें घर खाली पडुल्लें. 1st फ्लोर रेंटा दिल्लें हांवें. 2 म्हयन्यांत हांव खाली आयिल्लें. पुरा पळयतात पाटी येतात, एकलें येनातलें. पूण लास्ट मिनीट एकलो येवन पळयला कुडलें म्हाका एडवान्स दिवनी घर म्हाका जायत म्हूण सांगून गेलो. आनी हांगा हांवें मागल्लें हांव साक्ष दितां म्हूण सांगून म्हजें घरी बरें आम्हाला बड्याक गेलें. देखून हांव अर्गां दितां. सो तें आमच्या घरान मस्त बरेंपण जालां. 100 जाणांची पिडा गूण जाल्या घरा. म्हज्या वनयेंची, म्हज्या भावाची, म्हज्या मांयची, पप्पाची आनी पुरा. देखून हांव ह्या सगळ्या केल्ल्या बरेंपण केल्ल्या काकुलतीच्या देवाक हांव कालचांत हांव अर्गां दितां. देवी काकुलतीक अर्गां जावं. प्रेज द लॉर्ड. शिवमोगा डिस्ट्रिक्ट जोग फॉल्स फिरगजेची. 2 वर्सां पयलीं हांव हांगासर आयिल्लें. ह्या रिट्रीटान मागतना म्हज्या भुरग्यां खातीर हांवें मागलें. म्हज्या भुरग्यांक खाजार, त्या भुरगीं म्हाका चेडवां भुरगीं. मेच्या 5 तारखेर म्हज्या व्हडल्या दुयेचें खाजार जालें. डिसेंबराच्या 30 तारखेर आनी एक दुयेचें खाजार जालें. हांवें मागलें एकल्या खातीर. एका वर्सा भितर 2 भुरग्यांचें खाजार जालें. ह्या काजारा मध्ये म्हाका ऑक्टोबराच्या 22 तारखेर म्हजें ऑपरेशन जालें. त्या ऑपरेशना वेळार व्हडलें ऑपरेशन जालें. म्हाका 28 स्टिचेस प्लस 2 होल आसले 30. जाल्यार देवान म्हाका मस्त राखलें, धैर्य दिलें. आनी मस्त म्हजी दूख देवान वळखण केली. दूख मुळीत म्हाका कळना. आनी की म्हज्या भलायके खातीर हांव मागून आसां. खंडीत देव म्हाका बरें करतलो. म्हज्या कुटुंबा सांगता म्हाका बऱ्या बळयकेन जिवंक तो फावो करतलो. आनी ऑपरेशन जावन हांव डिस्चार्ज जाता हांगासर आयिल्लें. पाद्र्याक म्हाका मेळ्ळें. पाद्र्यापणी म्हजे खातीर मागलें. आनी खंडीत तूं बरी जातलें म्हूण सांगलें. त्या धैर्यान हांव आनी आसा. आनी की म्हाका म्हजी बळयके खातीर तुमी मागा जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. आनी म्हाका आमकां एक स्वंत घर नासलें. मस्त वर्सां हांव घरा खातीर मागतलें. ह्या वर्सा जेजून म्हाका फावंडेशन घालूंक फावो केला. आनी रीण नासतना घर म्हजें जातालें. आनी त्या घरांत कुटुंबां सांगता बऱ्या बळयकेन काकूळ जेजू म्हाका रावंक फावो करतलो म्हणून हांव फात येतां. आनी देवान केल्या म्हाका सगळ्या उपकारांक हांव हांगा तुमच्या मुखार हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. हांव रिटा डिसोजा काश्या पिरगेचेची. म्हजो पांय, उजो पांय क्रिसमसा पयलें सडन निधन आसले कडेन उठ्ठो ना. तेंकूंक जावना.
पूण दाक्तराच्या वखद हाडले मागीर परते न्ही दिले कडेन फादर डॉल्फी सर फोन करया म्हूण जालें आनी पाद्राबान म्हाका आपयलें. दुसरे दिसा आयल्या उपरांत पाद्राबान म्हजो पांय मागण्यार गूण केलो आनी दैवी काळजाच्या अंत हांवें हुशार जालीं आनी म्हाका हेर उपकार मेळिल्ल्या कडसून हांव दैवी काळजा उपकार. म्हजें नांव साबिना, हांव देरेबेल पिरगेजेची. हांव म्हज्या पुता विशीं सांगूंक आयल्या. म्हज्या पुता कंपनींत हांव USA कामाक वचोंक जानेवारीचे वचोंक आसलें. त्या वेळार ते 4 दिसां पयलीं तेजें क्रेडीट कार्ड भायर पडून मस्त टेन्शनार, थंय टेन्शनार आमी मस्त टेन्शनार आसल्या. हांवें देवी काकुळती कडेन मागून ताका 4 दिसां भितर क्रेडीट कार्ड ताचें मेळ्ळें आनी तो बऱ्या तरेन वचून आमी मस्त टेन्शन आसलें. ताका म्हळ्यार एलर्जी आसा, कांय प्रॉब्लम जावंक पूण तो कांय प्रॉब्लम नासतना बऱ्या तरेन तें काम करनासा. ताका हांव देवी काकुळती गर्गां दितां. आनी सडाव जावन आमकां कसली पिडा आयल्यार आमच्या घरच्यांक या म्हज्या कुटुंबाच्या आंगात मागचें हांवें, पूण हरये पुटीन ती आमकां पिडा गूण जाल्या. सो देवी काकुळतीक हांव अर्गां दितां आनी तुमचे कडेन उपकार मागता. म्हजो एक भुरगो हुशार ना, ताच्या खातीर तुमी मागो जाय म्हूण आमी हांगा मागतेत आसा. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हांव ग्लॅडीस वास. हांव आज म्हज्या जिणेंत दैवी काकुळीचो सागोर जावन आसता जेजून म्हज्या जिणेंत, म्हज्या भुरग्यांत, म्हज्या कुटुंबांत वतुल्ल्या दाराळ आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवंक, ताका होगळाप आनी मान दिवंक हांगासर आसा. जे आमी वस्तू वर्सांत हांव एक प्रत्येक इराद्या पासून मागत आसल्या आनी हो प्रत्येक इरादो हांवें आमच्या फादर डॉल्फी कडेन आनी फादर सिप्रियाना कडेन आनी आमच्या इंटरसेसरी ग्रुपा कडेन सांगिल्लें. देवान आमचे मागणे आयकून आज म्हाका, म्हज्या भुरग्यांक आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक दाराळ रितीन आशिर्वादीत केलें. आमचे मागणे ताणें स्विकार केलें. आमी ना फावो आसल्यार तो मोगाळ आनी काकुळटीचो सागोर ताणें ताची काकुळट आमच्या कुटुंबांत, आमच्या भुरग्यांत म्हजेर ताणें वळयली आनी आमकां ह्या सर सभास्यांतले भायर हाडन आज आमकां संतोश भरीत केल्ल्या खातीर हांव दैवी काकुळटीच्या जेजूक काळजांत हांव उपकार बोडटां. आनी प्रत्येक तरान हांव काळजांत हांव उपकार बोडटां. आमच्या फादर डॉल्फीचो आनी फादर सिप्रियानाचो आमचे पासून, आमच्या कुटुंबा पासून तांणी प्रत्येक रितीन मागला आनी सर्व आमच्या गरजांनी ते पावल्यात. तांचोय हांव उपकार बोडटां. आनी आमचे इंटरसेसरी भयणी निरंतरी सदांय ती म्हज्या ह्या विनोण्या पासून मागून आसली. तांचे मागणे जेजूच्या पांय तळा पावले आनी जेजून काकुळटां केली. हांव तांकांय तांचोय उपकार बावडटां आनी तांचे पासून, तांच्या भुरग्यां पासून, तांच्या कुटुंबाच्या सांद्या पासून, त्याच प्रमाणे हांगासर रेतीरी घेवच्या सर्व लोकां पासून सदांनी हांव उडास दवरून तांचे पासून मागतां. मोगाळा जेजू, अर्गां आनी होगळाप तुका. दैवी काकुळटीच्या सागोरेक हांव अर्गां आनी होगळाप दितां, स्तुती गायतां, जय जयकार करतां आनी वंदन करतां. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. म्हजें नांव शांती डिसोजा. हांव फार्लाता म्हूण आयल्यां. आमकां तेगा जाणां चरके भुरगे, तातूंत दुसरो तो डिग्री कॉलेजीक येता आसतना तो मस्त पाड वाटेक गेलो आनी तो पाड इश्टगात आनी पाड सवयांक बली जावन घरांत वडिलांक आमकां कोणाक सांगलें आयकनातलो आनी तो ताची डिग्री ताणें कंप्लीट केली. पूण रात करून येवचें आनी दनपारां उठचें, काम करूंक नाका, मोण ना खंयच्याय ती आळसाई करन न्हिदोण आसलो. दनपार जाताना उठचें, दनपारा उपरांत इल्लीशी च्या करची ताणें पिवची, अशें करन सुमार 3-4 वर्सां तशींच काडली. हांव कितलें मागताली, हांवें सगळ्यां कडेन मागोवंक सांगचें आनी हांवें फादर डॉल्फी फार्ला आयिल्ल्या टायमार तांच्या कडेन हांवें आमच्या घरा आपूण रिजय म्हूण सांगून म्हाका आशा आसली, पूण तांकां टायमाचो वेळाचो अभाव आसल्यान तांकां येवंक जावना जाल्यार हांव मागता म्हणून ताणें म्हाका बास्तयली. आनी तशेंच हांवें हांवें कितलें सांगल्यार आयकनातलो, घरा येताना वेळ करन येतालो, आळसाय करून रावलो जाल्यार ताणें हांवें फादराबा कडेन सांगल्या वेळार तशें पोटा म्हाका दी अशें म्हूण सांगलें ताणें आनी हांव मागता म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. तशेंच फेब्रुवारींत हांव तो कामाक जॉयन जालो आनी पयलें काम कर मेळिल्लीं कामां तो 2 म्हयने करतालो आनी सोडतालो आनी घरा येवन रावतालो. पूण फेब्रुवारींत काम ताका मेळ्ळां आनी बऱ्या वाटेक तो पावला
आणि आमच्या भुरग्यांत दाखयल्या त्या दैवीक खाकुळतेन असर्यां पासत आनी दिसान दीस आमच्या भुरग्यांत केल्लीं ती असर्यां अद्भुतां हांव बघून आसा आनी चिंतून आसा. देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी फादर डोल्पीकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचेर उरतलें. आनी तशेंच ताणें आत्मीक कायदे ताणें बरेंकान पाळच्याक आनी जेजूचो अणभव ताणें सदांच सांगात आसता ताणें जियोवच्याक तीच दैवीक काकूळ ताका सदांच आदार दिवन दी म्हणून मागतां. देवा जेजूक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. म्हजें नांव क्रिस्तीन, हांव मगरनाडची. म्हज्या पुताच्या पांयान एक गाय जाल्लो 1.5 वर्स तावन तो गूण जावना. मस्त मागलें पळय काकुळते कडेन मागलें. आतां म्हज्या पुताचो गायक गूण जाला. देवाक अर्गां दिता हांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अविल्ली सदां हांव कोळोरतावन आयलां. हांव म्हज्या दुये विशयान साथ दिवंक आयलां. पवित्र पुस्तक सांगता दोबेताच्या 12व्या वर्सान 7व्या वाक्यांत रायाचे गुटलीपण दरवेत देवान केल्लें बरेंपण परगट करनासतना रावण येता म्हूण देखून हांव देवाक अर्गां दिवंक जाय. साबार 1.5 वर्सां पयलें म्हज्या दुयेक सैरीक मेळनासल्या खातीर पाद्रापा लागीं मागोवंक सांगलें. सद्दां एक दीस न्ही सद्दां हांव पाद्रापाडे मागोवंक सांगतलो. पाद्रापाक आयकून बेजार जाला जावंक बरो हांव राखून राव म्हणटालो. जाल्यार सिप्री पाद्रापाडे आनी सकट आमच्या हांगाच्या ग्रुपा लागीं मागोवंक सांगतालो. ताका बरी सैरीक फावो जाल्ली आनी पयर बरे तरान काजार जालें. तशेंच आमच्या पाद्रापांनी पादर सिप्रियन पादर आमचो डोल्पी पाद्राप मागीर सुनील पाद्राप मस्त पाद्राप आसले. तांणी येवन ताजे रेस्पेराचे काजाराचे ताजे रेस्पा बरे तरान करून ताका आशिर्वाद करूं येयला. त्या देखून देवा बापाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव केवीन. म्हज्या लॉनान इल्ले प्रॉब्लम आसले. हांवें हांगा येवन साक्ष दिता म्हणली 1 म्हयन्या भितर लॉन पास जालो. हांव देवीक अर्गां आनी योगलाप दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस.